A political storm erupts in Goa after Minister Govind Gowde publicly accuses his own government of corruption. की ज्याच्या खातीर आमी नेमलेले आसा त्याच्या खातीर काम करात. आमी कितें करतात, कोणाक तरी कॉन्ट्रॅक्टराच्यो फायली व्हरतात आणि श्रमशक्ती भवनाच्या सकल त्यांच्या कडल्यान कितें घेवन तांकां फायली व्हरून दिवपाक, हें आमचें सध्या काम जाल्लें आहा. बरेचशे जाणांक खबर ना, आमकां ऑफिसान येयनासतना आमकां कांय कळना म्हणून. ह्या सगळ्यांनी पळोवन आज विचार करप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. खरें म्हळ्यार ट्रायबल डिपार्टमेंट एक भवन कित्या खातीर उरलां, तेजे आज जर पावलो पावली तर तांचे लॉगबुक जर आमी जर मागलो जाल्यार कांय ना. फॉलोअप कोण करता? Gowde's explosive remarks made during a government event have triggered sharp responses from across the political spectrum, including the Chief Minister, BJP leaders, and the opposition. Rajya Sabha MP Sadanand Tanavade slams Gowde's claim, calling it reckless and demanding internal discussions instead of public allegations. Goa Legislative Assembly Speaker Ramesh Tawardkar also voices displeasure, saying Gowde bypassed cabinet norms and disrespected tribal institutions. BJP State President Damodar Naik warns that such public statements are unacceptable and action is on the cards. The opposition wastes no time. Congress says the government has lost its legitimacy. सांगत आसा की दिस इज द मोस्ट करप्ट गव्हर्मेंट आनी दिस इज नॉट द फर्स्ट मिनिस्टर जे उलयला. हाज्या पयलीं तांचो आनी एकूय मंत्री उलयल्लो. त्या शिवाय तांचो आदलो आमदार आदलो मंत्र्यानूय डायरेक्ट एलिगेशन केल्लें की पयशे दिवन आपल्यो फायली क्लियर करच्यो पडटा. सो म्हाका दिसता नाव तो बलून जो आसा तो आतां फुटला. कित्याक तांचे स्वताचे मंत्री तांचे स्वताचे MLA हे आतां खंय तरी ह्या सरकाराकूच एक्सपोज करपाक लागल्या की प्रत्येक पावलाचेर करप्शन आसा. आज पयशे दिल्या शिवाय फायली क्लियर जायना. सो म्हाका दिसता सामान्य मनीस सामान्य गोंयकार जो आसा ताका हें बरे भशेन जो आज मंत्री गोविंद गावडे जे उलयला म्हाका दिसता प्रत्येक गोंयकाराक हें पडटलें. कित्याक आज तूं खंयच्याय डिपार्टमेंटान वच, तूं सादें एक मामलेदार ऑफिसान वतलो जाल्यार आज तें करप्शन त्या लेवलाचेर पाविल्लें आसा. आज सामान्य मनीस प्रत्येक मनीस आज ह्या करप्ट भ्रश्ट सरकारांतल्यान पिडीत जाल्लो आसा. आनी म्हाका दिसता हें सरकार कसलोच हांकां मोरल अधिकार ना हें कंटिन्यू करपाक. म्हाका दिसता ह्या गव्हर्नरान हें सरकार डिजॉल्व करपाक जाय. कित्याक हांचो भ्रश्टाचार इतलो आतां वाडला की आमी पयले पयर तांणी जे बेजीक आतां मंत्री सांगता की STचें भवन बांदलें ना आनी 4 दीस आमी पयलीं पयले हे वचून थंय 100 कोटयाचो टावर बांदपाक सोदता. म्हळ्यार प्रायोरिटी कितें ज्यो आज गोंयच्यो गरजेच्यो वस्तू आसा पळय त्यो खंय तरी सायडलायन करून नाका आशिल्ले फलगांक हे पयशे मोडटात. Goa Forward Party's chief Vijay Sardesai says the statement reflects deep frustration and calls corruption institutional under BJP rule. Meanwhile, United Tribal Associations Alliance leader Prakash Velip steps in to defend Gowde, saying his comments were misinterpreted.